तर आमच्या मुखेल सोयरे आता पावतात जवळपास आणि अध्यक्ष SK जॉगिंग क्रिकेटर्स तसेच पदाधिकारी तांकां सन्मानान वेदिकेचेर हाडपाक वतात. श्री सदानंद शेट तानावडेजी माननीय राज्यसभाचे MP हांगा आता काही क्षणांन पावतले आणि त्या खातीर म्हाका दिसता आमी वाट पळयतात. पूण जवळपास आमचे सगळे बाकीचे जे सोपस्कर आसा ते पूर्ण आसात. आमी प्रायजाय दितले तशेंच आमकां ज्यांनी कोणे ह्या टुर्नामेंटाक मदत केल्ली आसा जे जावं ते ऑफिशियल्स, स्कोरर्स, अंपायर, सावंडवाले सगळ्यांक विनंती करता की तुमी मातशे कडेन येवन रेडी रावचे जेणे करून वेळ काडनासतना आमचे जे मानेस्त आसा तांकां परत आनी वचपाक जाय दुसरे कडेन. तर आमी सुरवात करतात ताच्या पयलीं आमचो आयच्या दिसाचे मुखेल सोयरे हांगा हळू हळू येतात. तशेंच आमी आता ताळ्याच्या दबाजान येवकार करी आमच्या दिसाच्या आयच्या प्रेजेंटेशन सेरेमनीचे मुखेल सोयरे श्री सदानंद शेट तानावडेजी माननीय राज्यसभाचे MP हांकां आमी ह्या वेळार मोठ्या ताळ्याच्या गजरान येवकार करिया. तर माचेर आमचे मानेस्त जवळपास सगळे पाविल्ले आसा आणि त्या तरेन पळयात तुमी कितले व्हडले व्हडले गेस्ट आमकां हांगा लाभिल्ले आसात जेणे करून जसो टुर्नामेंट व्हडलो तशे माचेर मानेस्ती व्हडले गडगंज. आणि आता आमी फुडले सुवातेर वता आसतना जो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी आसा ताका आमी सुरवात करतात. तर विनंती करता सगळ्या लागीं सोळो चड फास्ट वचपाचो ना, चड फास्ट वतलो स्लो वचपाचो ना. तो त्या खातीर सगळे जे हांगा प्लेयर्स आसा तांकां हांगा खुर्ची मांडिल्ली आसा. हमारे चैनल टेनिसक्रिकेट.in को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए टेनिस क्रिकेट की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए. हमारे चैनल टेनिसक्रिकेट.in को सब्सक्राइब करें और बेल. महेश सर आमी सुरवात करूया. तर सगळ्यात पयलीं तुमकां खबर आसा केन्ना जेन्ना हो टुर्नामेंट अनाउन्स जाता पयलीं तूं उलयता शिवानी डेव्हलपर्स प्रीमियर ट्रॉफी 7th ऑल गोवा एंड सिंधुदुर्ग डे एंड नायट तालुका लेवल क्रिकेट टुर्नामेंट ह्या वर्सा नवी संकल्पना आयली की पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी हे टुर्नामेंट खूब जाताले. सो तालुका लेवल जेणे करून प्लेयर जे कॉम्बिनेशन आसा ते वेगळे तरेन जाता. एक आनी स्ट्रॉंग टिमी येता प्रोफेशनल जशे सिंधुदुर्गाचे येता म्हणटकीर महाराष्ट्राचे बरे प्लेयर आमकां पळोवपाक मेळटा. तर हें करता आसतना वदोळी हांवें तेंच म्हणलें की गोंयचो टॅलंट आनी महाराष्ट्राचो टॅलंट क्लॅश जाता आनी खंय तरी बरे प्लेयर आसात बरी टिमी आसा ती मुखार पावता. पण ह्या खेपे टॅलंट क्लॅश जालो आनी गोंयच्या टॅलंटान दाखयलें की आमी खंयच कमी ना आनी कमी ना म्हणून चारय ज्यो टिमी आशिल्ल्यो त्यो गोंयच्यो सेमीफायनलीक पावल्यो. आनी होम टीम जी बार्देसकार आसात तांणी हांगा जैतिवंत जावपाचो मान पटकायलो की सुंदरशी ट्रॉफी. आनी रनर्स अप सावथ गोवाचे केपेकार जे आसा RF11 तांणी तांकां हे रनर्स अप ट्रॉफी मेळ्ळी. पूण ओवरऑल सांगता आसतना गोंयांत जेन्ना टुर्नामेंट खूबशे जातात आठवड्या जातात पूण एक टुर्नामेंट जो सगळ्यांत व्हडलो आसा जो म्हापशेची शान म्हणपाक जाता जो मान उंचावता तो म्हणटा तो SK जॉगिंग टुर्नामेंट. कारण SK जॉगिंग जेन्ना टुर्नामेंट म्हणटा तेन्ना प्रत्येकाक दिसता की ह्या टुर्नामेंटाक खेळचेच आनी तातूंत जर तर आमकां प्रायज मेळ्ळें जाल्यार सोने पे सुहागा म्हणटा तशें. तर सगळ्यात पयलीं जे मेहनत करतात जे परिश्रम करतात जे प्लॅनिंग करतात आनी जे मॅनेजमेंट करतात जे एग्जिक्युशन करतात खंय त्रास जाता आनी त्रास जावन सुद्दां ताजेर मात करून मुखार वचपाचें जे कौशल्य आसा ते प्रेजिडेंटा कडेन आसा. आनी प्रेजिडेंटाक रिक्वेस्ट करता तांणी हांगा येवचें आनी सगळ्यांक जे मानेस्त आसा तांकां येवकार करचो. देव बरें करूंक सगळ्यांक. SK जॉगिंग क्रिकेट क्लबान ऑर्गनायज केल्लो 7वो हांव 6 वर्सां पयलीं अखिल गोवा तालुका लेवल म्हणटालो पूण ह्या फाटी अखिल गोवा आनी सिंधुदुर्ग तालुका लेवल हार्डबॉल टेनीस टुर्नामेंट आयज हांगा फायनलीन तेजी समाप्ती जाल्ली आसा. ह्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनीक माचेर हजर आसले MP राज्यसभेचेर निवडून येयल्ले श्री सदानंद तानावडे हे आमच्या मदीं आयज आसा. जोरदार टाळ्यांनी तेंचें स्वागत जावचें. ते येवपाचे आसले हरशी बेगीन पूण
मडगांव तांकां एक कार्यक्रम आसलो आनी त्या कार्यक्रमान उशीर जाल्ल्या कारणान ते बरोबर प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक पावल्ले आसा. आमचे जेंच्यांनी आमचेर 3 वर्सां पयलीं हात दवरलो आनी सांगले की तुमी तथास्तु म्हटल्यार तुमी सरा फुडें आपूण तुमच्या फाटसून आसा आनी पयल्या दिसा तेणी अनावन्स केलें की 4थ्या वर्सा सुद्दां आपूण तुमच्या वांगडा आसा. जेंचे सहकार्यान आमी हो येदो व्हडलो इव्हेंट घडोवंक शकता ते आमचे शिवशंकर मयेकर, आमचे दोस्त गेस्ट ऑफ ऑनर मोहित चोपडेकर, सिद्धेश नायक, अनंत पांढरे, आमचे डेप्युटी डायरेक्टर सिव्हिल सप्लायज, माझे मित्र आदित्य, आमचे पंच मेंबर अंजुनाचे सुदेश, तारक बाप आणि आमच्या पंचायतीचे सरपंच, बाकीचे मान्यवर, देश असा फाटसून GCAचो मेंबर, दोस्त क्लबाचो अध्यक्ष, तसेच लोकांमध्ये असलेले सगळे क्रिकेट लवर्स, सगळे टिमी, माझे वेल विशर म्हणजे क्लबाचे वेल विशर, स्पॉन्सरर, टिमीचे मॅनेजर, ज्यांच्या फुडाकारान ह्यो टिमी हांगा खेळपाक पावता, कारण खर्च आसता आनी खंयची टीम पुश करता आसतना एक तेच्या फाटसून एक खंबीरपणे मॅनेजर आसचो पडटा. ते मॅनेजर 22 टिमी ज्यो पार्टिसिपेट जाल्ल्यो गोंयांतल्यो आनी सिंधुदुर्गांतल्यो त्या सगळ्या टीम मेंबराचे हांव धन्यवाद म्हणटा. सगळे हांगा जमलेल्या मान्यवरांचे स्वागत करता. आयज पयल्या दिसा आमी पळयलें की एक बरो पैकी ओपनिंग सेरेमनी जाल्ले, माननीय श्रीपाद भाऊ आमकां इनॉग्रेशनाक लाभलेले आनी आयज सदानंद भाई आमकां हांगा प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक सेरेमनीक लागलेले आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव हांगा माचयेर तेंचें स्वागत करता. SK जॉगिंग क्रिकेट क्लब 42 वर्सां पयलीं अस्तित्वान येयलो आनी 42 वर्सां आमी एकूय कोविडाची 2 वर्सां सोडल्यार आमी एकूय वर्स अशें वचोंक ना की आमी खंयचो टुर्नामेंट करिनासतना रावले. DMC ग्रावंडाचेर पावसान रबर बॉल टुर्नामेंट जातालो 15 वरीचो, आख्खे गोंयभर न्हू जाल्यार महाराष्ट्रांत फामाद आसलो. बॅड बॉयज म्हणून तेन्ना सावंतवाडीची टीम आसली, ही मुद्दम खेळपाक येताली थंय. आयज ह्या टुर्नामेंटांक काणकोणसून काणकोण ते पोत ते सिंधुदुर्गाचे कणकवलीचे मेरेन टिमींनी भाग घेतलो. खोशी जाता म्हाका की प्रत्येक तालुक्यांसून टीम येयल्ली, रिप्रेझेंट जाल्ले आनी तितले दुख्खय जाता कारण बाकीचे जे खेळोंक सोदताले टिमी तांकां आमी भाग घेवंक दिवंक शकले ना, कारण लिमिटेड 24 टिमीचो जो टुर्नामेंट आसलो, वेळे अभावी आमकां तितले करचें पडटा. त्यामुळे जेंकां भाग घेवंक मेळोंक ना, येदो व्हडलो टुर्नामेंट खेळपाक जेंकां मेळोंक ना, तेंची हांव दिलगिरी व्यक्त करता आमच्या वतीन. 42 वर्साच्या वाटचालीन आमकां खुबशे अडखळे येयले, पूण न डगमगता 42 वर्सां आमी खंबीरपणे पांय दवरून रावले आनी फुडल्या वर्सा 43व्या वर्सान वयताना 8वो आमी टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडटले. हे सगळे तुमच्या सहकार्यान, तुमच्या आशिर्वादान. येदो व्हडलो टुर्नामेंट करता आसतना खूब फाटी सगळे महेश कोरगांवकर अशें म्हणटा, पूण हांगा दिसलेले हे जे आमचे येलो जर्सी घालून आसा आनी त्या भायर खुबशे बाकीचे जे आसा हेंच्या सपोर्टा शिवाय हांगा कांयच घडोवंक शकना, कारण एकटो आनी 2 जाणांनी करपाचें हें काम न्हू. जेन्ना तुज्या फाटसून एक 25 ते 30 मनशाची खंबीरपणे टीम उबी रावता आनी हांगा आसलेले सगळे फाटसून रावता स्पॉन्सरर आनी टीम जेन्ना कॉपरेट करता तेन्ना तो येदो व्हडलो इव्हेंट घडोवंक शकता. सगळ्यान हांव आभार मानता की क्रावड जो पूल जाता तो क्रावड इतलो बरो आसता, चियर करता की प्रत्येक टिमीक प्रत्येक शॉटा खातीर तो चियर करता आनी प्लेयरांचें मनोबल वाडयता. हांव क्लबाच्या वतीन तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. जिखलेल्या टिमीचे अभिनंदन करता, तशेंच हारलेल्या टिमीक तेचें अभिनंदन करता, कारण 24 टिमींनी फायनली मेरेन पावप हें खूब डिफिकल्ट काम आसलें. आमी जेन्ना ह्या वर्सा ठरयलें की सिंधुदुर्गाचे टिमी घेवपाच्यो तेन्ना गोंयचे काही 1-2 टिमींनी प्रोटेस्ट करपाचो ठरयलो आमचे कडेन. तेंच्यांनी फोनाचेर सांगलें की घेवं नाका तुमी घेतल्यार आमी खेळचे ना, कारण त्यो टिमी बऱ्यो आसता, आमकां खंय तरी हें करता आसतना कदाचित आमी पयल्या रावंडाक व्हरोंकूय शकता. पूण गोंयकारांनी आमचे दाखोवन दिल्लें की आमी खंयच फाटीं ना. जे टिमी पार्टिसिपेट जावंक ना तांकां म्हाजी एकूच कळकळीची सूचना आसा आनी विनंती आसा
की फुडल्या फाटी अशें न डगमगता फाटी न सरता फुडें येवन ह्या टुर्नामेंटाक परत भाग घेवपाचें, कारण फुडल्या वर्सा अशेंच फॉर्मॅट आसतलें. परत एकदा सगळ्यांचे आभार मानता आणि जे स्पॉन्सरर म्हाका मोठ्या हांगा आमचो हो इव्हेंट जावपा खातीर मोठ्या जेंच्यांनी हातभार लायलो ते सगळ्यांचे म्हाका खास 2 नांवां घेवची दिसता. हांगा आमचो रब्बा आसा, आय कॅन से पीच क्युरेटर. जो रब्बा आसा हो ग्रावंडाचेर सतत आसतालो. गेले 1 म्हयनोभर आमी हांगा ग्रावंड करपाक मेहनत घेतलेली, ती जावची म्हणून रब्बान भरपूर प्रयत्न घेतले. आमचो ज्या आसा तशेंच चारी जो आसा जेणी ह्यो टिमी डिझायन ट्रॉफी डिझायन करून आमकां दिल्यो. हँडमेड ट्रॉफी आसा. आमी सगळे कडेन पळयता की एक खंयची तरी ट्रॉफी शॉपा वयरसून आमी उखलून हाडटा आनी दिता. एक युनीक अश्यो ट्रॉफी ज्यो चारीन डिझायन करून हांगा केले. सगळ्यांनीच वाह केले. येयल्ल्या क्रिकेट लवरान तेची वाह केले. चारी डेकॉर्स प्रवीण चारी हेणी जे हांगा सगळो सेटअप उबो केलो आपल्या इनोवेटीव तकलेनसून, जे वेगवेगळे कितें तरी एक नविदाद जावची म्हणून केली, त्या सगळ्यांचे हांव क्लबाच्या वतीन आभार मानता. आनी येदो व्हडलो टुर्नामेंट, येदो व्हडलो टीम आनी येदो व्हडलो इव्हेंट म्हणटा हांव, कारण हो आमचो टुर्नामेंट नासता, एक फॅमिली इव्हेंट जाता. कारण खुबशे लोक आपल्या फॅमिली सकट हांगा येतात पळोवपाक. त्यामुळे सगळ्यांचे एकदां धन्यवाद म्हणटा आनी हरीशा कडेन मायक हँड ओवर करता. बरें करूं सर. आनी अध्यक्षान जें सांगपाक जाय, कारण अध्यक्षाकच चड सगळें खबर आसता. तर आतां मुखार वता आसतना आमी उतरांनी येवकार केल्लो आसा. आतां फुलांनी परमळीत येवकार करयात. आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक विनंती करता, आमच्या एक मानेस्त आसा तांकां आमी आतां हे फूल म्हणल्यार आमी तुमकां प्लांट्स हाडल्यात, सॅपलिंग्स हाडल्यात, जेणे करून तुमी घरा कडेन व्हरून रोवपाक शकता. याद अशी सगळ्यांत पयलीं आमचे मानादीक माननीय राज्यसभाचे MP श्री सदानंद तानावडे सर हांकां आमी फुलांनी येवकार करया. तशेंच फुडें वता आसतना ह्या आमच्या टुर्नामेंटाचे प्रायम स्पॉन्सर्स ज्यांच्या हातभारान हे कितलेशे टुर्नामेंट हांगा ते घडोवन हाडटात, शिवशंकर अनंत मयेकर सर हांकां आमी परमळीत येवकार करया हे फुलाचे सॅपलिंग दिवन. तशेंच आमचे आनी एक मानेस्त ZP सिद्धेश श्रीपाद नायक हांकांय बी आमी फुलांनी परमळीत येवकार करया. आनी एक आमचे प्रायम स्पॉन्सर्स जो सदांच तेंको दिता स्पोर्ट्साचो खंयचोय इव्हेंट आसूं. आनी हालींच शिवोलीचो भाजप अध्यक्ष जाल्लो आसा आनी त्या खातीर ताकाय आमी येवकार करया. मोहित चोपडेकर, ऑलवेज देयर फॉर द स्पोर्ट्स. ऑल इंडिया क्रिकेट जावं, ऑल इंडिया कॅरम टुर्नामेंट जावं, आनी म्हाका दिसता आतां फुडें ऑल इंडिया आनी दुसरो कितें करता तें पळोवया. फुडल्या सुवातेर मुखार वता आसतना सुदेश बाब पार्सेकर आमच्या मदीं आसात. तांकां आमी फुलांनी परमळीत येवकार करया. सुदेश बाबाक हांगा येवकार करता. तशेंच श्रीमती आरती चारी हे आमच्या मदीं आसात. आरती चारीक आमी फुलांनी येवकार करया. आमच्या मदीं आसात तारक बाब आरोलकर. तर तारक बाब मातशें उबे रावचे, कारण माणकुल्या भुरग्यांक खबर ना, सो तांकां उबे रावतकीर तांकां कळटलें. बाय चल चल मुखार चल मुखार चल मुखार चल. बाये खातीर जोरान ताळी जावनी. सानवी डेको ओनर दे. येस नेक्स्ट आमचे देश बाब किनळेकर हांगा आसा. आतां देश बाबाक आमी फुलांनी परमळीत येवकार करया. GCAचे सदस्य देश बाब आनी सदांच क्रिकेटी खातीर तत्पर आसतात. क्रिकेट कशी वयर सरची आनी वयर काडची, जावं लेदर बॉल क्रिकेट. तुळशीदास बाब आमच्या मदीं आसात. तांकांय बी हांगा परमळीत येवकार करया. तुळशीदास बाब दाबोलकर सर परमळीत येवकार करया तुळशीदास बाबाक.
अनंत बाबा पांढरे आमच्या मदीं आसात, तांकांय बी ह्या फुलांनी येवकार करया. तशेंच ओनर ऑफ सुशेगादो मायक्रो बेवरीज आदित्य चल्ला आमच्या मदीं आसात. So let's welcome Shri Aditya Challa here with a big round of applause for being a part of this SK jogging tournament. तशेंच last but not the least अध्यक्ष महेश कोरगांवकर सर हांकां ह्या वेळार आमी येवकार करया. चल तर आता मुखार वता आसतना आमी उलोवपाचें चालू करया. पूण सगळ्यांत पयलीं जेन्ना आमचे मानेस्त उलयतले हांव सदांच म्हणटा की खंयचो टुर्नामेंट जावं इव्हेंट जावं नाजाल्यार आनी व्हडलें कितें तूं चिंतूं जाल्यार तुज्या फाटल्यान जर कोण ना जाल्यार तें जायना. आतां आमी जेन्ना कितें बरी कार्य करतात तेन्ना आमी दिवली हाडटा. दिवली कित्याक हाडटात? कोण आतां ऑर्गनायज करता दिवली हाडटा, कोण तुगेलें फस्क हाडटा. सगळें आमी सोपस्कर पूर्ण करतात हाडपाचें आनी पेटोवपाचें. पूण जर तर तेल ना जाल्यार ती वात पेटपाक शकना. कारण तेल खंयच्या गजालीक तेल जाय पडटा आनी तें तेल आसा तें आमचे स्पॉन्सर्स दितात. कित्याक तेल जेन्ना दिता तेन्नाच ती वात पेट्टा आनी ती ज्योत आसा ती मुखार वता. शिवशंकर अनंत मयेकर सर हे आतां न्ही जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं SK जॉगिंग क्रिकेटर्सा बरोबर आसा आनी सदांच ही वात आसा ती पेटयत रावता. कारण ते सदांच तेंको दिता ह्या क्लबा खातीर. सो तांकां पयलीं जोरान ताळी दिवया आनी हांव मागतां शिवशंकर अनंत मयेकर सर हांणी ह्या वेळार आपलें उलोवप करचें. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या फायनलीच्या खेळाचे प्रमुख पाहुणे गोवा राज्यसभेचे भारताच्या राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे सर, व्यासपीठावयले सगळे मान्यवर, या टुर्नामेंटान भाग घेतलेले सगळे 24 टिमी, या SK जॉगिंग क्रिकेट क्लबाचे अध्यक्ष आणि सगळे पदाधिकारी, आयच्या फायनलीच्या खेळाचे दोन्ही टिमी, त्याचबरोबर इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, फोटोग्राफर आणि सगळे क्रिकेट प्रेमी. खरें म्हटल्यार म्हाका हांगा पयली दिसाय भाशण करपाक मेळ्ळें आनी आतांय बी उलोवपाक मेळटा म्हणून सगळ्यांचे धन्यवाद. खरें म्हटल्यार हे भाशण करपाचो वेळ न्हू, तरी आसतना सोपस्कार म्हणून 2 शब्द उलयता. आयच्या फायनलीच्या खेळाचे सगळे जे जिखल्यात त्यांचे अभिनंदन आणि जे हरल्यात तांकां फुडें वचपाक शुभेच्छा दिता. खरें म्हटल्यार क्रिकेट सगळ्यांक आवडटी गेम आसा. त्यामुळे ह्या वर्सा SK जॉगिंग क्रिकेटर्स हेंच्यांनी बरेपैकी दर वर्सा पेक्षा बरेपैकी ऑर्गनायज केल्लें आसा आणि सगळ्यांक एक बरेपैकी टुर्नामेंट सगळ्यांच्या समोर दवरलेलो आसा. हांवें पयले दिसा सांगला त्या प्रमाणे म्हाजे चवथ्या वर्साय बी म्हणजे फुडल्या वर्सा एप्रील 26 म्हाजी स्पॉन्सरशीप हांव कंटिन्यू करतलो. हितून मात्तूय दुबाव ना. हांव उलोवपाक म्हाका खूब आवडटा, पण म्हाका सदानंद शेठ तानावडेचे शब्द आयकपाचे आहात, त्यामुळे म्हजे शब्द हांव पूर्ण करता. धन्यवाद. शॉर्ट अँड स्वीट. पण तांणी परत एकदां तेंको SK जॉगिंगाक दिल्लो आसा. कारण म्हाका दिसता आयचो हो टुर्नामेंट जर तर तुमी सेटअप पळयलो जाल्यार गोंय राज्यान एक बेंचमार्क सेट केल्लो आसा SK जॉगिंग टुर्नामेंटान. आनी हो बेंचमार्क आतां म्हाका दिसता फुडल्या वर्साक खूब जाणांक फॉलो करचो पडटलो. जर तुमकां जर तर अशें हाय लेवलाचे टुर्नामेंट व्हरपाक जाय जाल्यार असो सेटअप आनी असो फॅनफेअर जो आसा, जे ट्रॉफी सागळे वेगळ्यो स्टँड जे आसा ते करचे पडटले. आनी हांव सदांच म्हणटा, लास्ट टायमूय म्हणिल्लें हांवें, हो सिजन आंब्याचो आनी आंबे खूब आसता, आंब्या फेस्टिवल जाता, आंबे खूब आसता. पूण जेन्ना गोंय राज्यांत आंबे वेगळे वेगळे आसता, पूण आंब्यातलो आंबो म्हणटा तो मानकुराद आनी टुर्नामेंटांतलो टुर्नामेंट म्हणटा तो SK जॉगिंग टुर्नामेंट. ताचे परस व्हडलो कोण ना. तर आनी आमच्या गेस्टूय बी तशेंच आमचे गडगंज आसात आनी उलोवपाक तर ते मागीर सांगपाक गरज ना. म्हाका दिसता आमी आतां वळया आमचे मुखेल सोयरे सदानंद तानावडेजी, राज्यसभाचे MP. SK जॉगिंग क्रिकेटर्स हांच्यांनी ऑर्गनायज केल्ल्या आजच्या ह्या फायनल मॅचीच्या बक्षीस वितरणाच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर उपस्थित या क्रिकेट क्लबाचे सर्वेसर्वा माझे मित्र महेश कोरगांवकर,
ज्यांच्यांनी हे आयोजन करपाक गेली 3 वर्सां स्पॉन्सरशीप जाहीर करतात आणि फुडल्या वर्साय ज्यांच्यांनी सांगले ते शिवशंकर मयेकर, सिद्धेश बाब नायक, मोहित, व्यासपीठाचेर सगळ्यांची नांवां घेना, सगळे उपस्थित मान्यवर तशीच सरपंच आणि या फायनलच्या गेमीन पाविल्ले दोन्ही मॅच टिमीचे सगळे प्लेयर्स, या SK क्रिकेटर्सचे सगळे पदाधिकारी आणि उपस्थित पळोवपाक आयिल्ले सगळे भावांनी भयणांनो, सगळ्यात पयलीं हांव महेश आनी त्याच्या टिमीचें अभिनंदन करता. कारण महेश आतां उलयतना त्याने एकूण 43 इयर्स 43 वर्साची वाटचाल वयर चड जाल्ली सगळें तांच्यांनी सांगलें. आनी हें सांगता आसतना गेली 7-8 वर्सां ऑल गोवा लेवलचो टुर्नामेंट हांगा ऑर्गनायज करतात. आनी गेल्या लास्ट इयरूय हांव आयिल्लो आनी हे करता आसतना एक बऱ्या तरेचो टुर्नामेंट ते घडयतात. आनी हे करता आसतना तांच्या फाटल्यान कोण तरी उबे रावचें पडटा. आमचे मयेकर बाब हे तांच्या फाटल्यान उबे आसात, त्यांचे असंख्य जे दानशूर व्यक्ती आसात ते तांच्या फाटल्यान उबे आसात. पण एखादो क्लब जेन्ना चलयतात आनी 43 वर्सां तो फुडें फुडें वचप ही अत्यंत बरी गोष्ट आसा. आनी हे करता आसतना महेशाक पूर्ण टिमीचो समर्थन आसा. कारण जो लीड करता त्याचेर सगळ्यांनी विश्वास दवरला आनी हो विश्वास आमी केन्ना दवरतात. एखादें काम करून घेता आसतना तांकां जर एखाद्याक दिसलें डोनराक की महेशाक जर आमी कितें डोनेशन दिलें आसत जाल्यार तें बऱ्या कामाकूच वयतलें, हें जे वेळाचेर एखाद्या डोनराक दिसता त्या वेळाचेरच तो त्या मोठ्या प्रमाणान दिवपाक शकता. आनी ज्या तरेचें ऑर्गनायज महेशान म्हणलें की ऑल गोवा बी जरी म्हटलें आसत जाल्यार सिंधुदुर्गाच्यो 4-5 टिमी तातूंत पार्टिसिपेट जाल्ल्यो. आनी त्या वेळार ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जर पळयलें महाराष्ट्र आनी गोवा ह्या 2 स्टेटींतले टुर्नामेंट म्हणपाक हरकत ना. आनी हे करता आसतना सुद्दां गोंयच्यो टिमी ज्यो आसात ते दोनूय फायनलीक पावल्यो. आनी त्यामुळे बार्देस टीम हातूंत जिखिल्ली आसा आनी आमची सावथ गोंयची टीम ही 2nd प्लेसीचेर पावली. केप्याची टीम ही 2nd प्लेसीचेर पावली. आनी त्यामुळे हांव तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आनी हे करता आसतना गोंयभरले लोक याद करतात की महेशाचो टुर्नामेंट केन्ना जातलो काय म्हण. कारण बऱ्याच जाणांक उमेद आसता की प्रत्येक वर्सा नवें कितें तरी. ह्या वर्सा बदल जशें महेशान म्हणलें की आमचो 4 नवें कितें तरी आपल्याक तकलेन दिसता तें केल्लें आसा. पण ज्या वेळाचेर करता तें वेगळेपण. आनी त्यामुळे ह्या टुर्नामेंटाक हांव हांगा बसल्यार तुवें पळयतलो ज्या तरेन आमी IPLची ज्या वेळाचेर गेम सोंपता आनी तें वातावरण जशें आसता त्या पद्दतीचें वातावरण हळू हांगा दिसपाक लागलें. आनी त्यामुळे करता आसतना एक बरें कितें तरी करप. आनी हें करता आसतना म्हज्या क्रिकेट क्लबाचें नांवूय वचूं जाय फुडें. आनी म्हणून ताणें सांगलें की केवळ महेश दिसता आसतलो पण हांगा येलो टी शर्ट घालून जे कार्यकर्ते फिरतात तेंचें योगदान तितलेंच आसा. आनी म्हणून ताणें 2 जाणांचो उल्लेख केलो. कारण आमकां दिसता की 3 दिसाचो जरी टुर्नामेंट आसलो आसत जाल्यार त्याच्या फाटल्यान कश्ट जे आसता ते भरपूर आसता. त्या टिमीक सगळ्यांक इनवायट करप आसत, सगळ्यांचे मॅचीच्या संदर्भातले वेगवेगळे जे क्रायटेरिया आसा ते सगळे फॉलो करप आसत आनी अंपायर आसत, बाकीचे गोष्टी आसा. आनी त्यामुळे महेशाक हे 3 दिसांचो कार्यक्रम जरी दिसलो आसत जाल्यार हाच्या फाटल्यान ताणें म्हणलें की दीस अवर फॅमिली इव्हेंट. बरेच जाण रातचे जेवतकच आपल्या फॅमिलीक घेवन हांगा टुर्नामेंट पळोवपाक येतात. कारण तांकां आसा की एक प्रोफेशनल वे पळयल्या नंतर एक सॅटिस्फॅक्शन जाता अशा पद्दतीचो टुर्नामेंट हो हांगा तेंच्यांनी ऑर्गनायज केलो आसा. हांव तांकां शुभेच्छा दिता, त्याच्या संपूर्ण टिमीचें अभिनंदन करता. कारण गेली 43 वर्सां विविध पद्दतीन हो एक टुर्नामेंट गेली 8 वर्सां ते करता आसत. पण ह्या क्लबाच्या माध्यमांतल्यान विविध अशा एक्टिविटीज ते सदोदीत करत असतात. हांव तांकां शुभेच्छा दिता. आनी ज्या तरेन शिवशंकर मयेकर आनी तांच्या भशेन असंख्य बाकीचे हांगा जे बशिल्ले मोहित बाकीचे जे तांचे वेलविशर आसात ज्यांच्यांनी महेशाचेर आनी तांच्या संपूर्ण टिमीचेर विश्वास दवरलो आनी हो कार्यक्रम सक्सेसफूल करपाक तांकां सदोदीत योगदान दिल्लें आसा. पूण हांव सगळ्या स्पॉन्सर जे आसात तेंचें अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता. आनी म्हाका मुद्दम हांगा आपयलो आनी 2 उतरां उलोवपाक दिलीं ताका लागून हांव आयोजकांक धन्यवाद दिता, सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तर आतां हांव विनंती करता जितल्या जाणांनी आमकां ह्या वेळार सहकार्य केल्लें ते जावं ऑफिशल्स, कॉमेंटेटर, स्कोरर, सावंड, ट्रॉफी सगळ्यांक विनंती करता मातशे कडेन बेगीन येयात. तुमचे टोकन ऑफ लव आतां तुमची यादस्तीक जी आसा ह्या टुर्नामेंटाची आमी ते तुमकां भेटवण करतले. तर सगळ्यात पयलीं हांव विनंती करता स्कोरर सिद्धार्थ आनी निलेश जाणी आमकां बऱ्यांतलें बरें काम केल्लें सिद्धार्थ आनी निलेश तांणी मातशें माचयेर येवचें आनी बेगीन आपल्यालें टोकन ऑफ लव जें आसा तें स्विकारचें.
जे सगळे पिचीर आसा ऑर्गनायझींग सायड येल्लो घालून तांकां हांगा पयला हांगा प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सोहळो जो आसा थंय आपयल्ले आसा ऑर्गनायझींग टिमीन. ऑर्गनायझींग टिमीचे सगळे येल्लो जर्सीचे जे वांगडी खेळटात तांकां हांगा आपयला, मातशे बेगीन येयात. तर विनंती करता आमी आतां टोकन ऑफ लव सुरवात करया. सिद्धार्थ एंड निलेश हांव मागता देश बाब किंजळेकर आनी जे यादस्तीक आसा ती भेटवण करची. सिद्धार्थ आणि निलेश माचेर येयात बेगीन. जबरदस्त स्कोरिंग केल्लें आनी 7 सारखे परफेक्ट स्कोरिंग ह्या टुर्नामेंटाक. कारण स्कोरिंगाक म्हणटा ते कॉन्सन्ट्रेशनाची गरज आसता आनी थंयच रावपाचें आसता, प्रत्येक बॉल पळोवपाचो आसता. तर देश बाबाकच विनंती करता फुडलें दिवचें. फुडले सुवातेर हांव विनंती करता मॅडम आरती शारी आनी मातशी फुडलीं इनामां दिवची. हे जावन आसा यूट्यूब टेनिस क्रिकेट. टेनिस क्रिकेटाचो कोण एकटो जस्ट माचेर यो. रिक्वेस्टिंग टेनिस क्रिकेट गौरव or anyone else please come and collect your honors. तशेंच बाकीचे सगळे अंपायर स्कोरर्स मातशे बेगीन रावात माचे कडेन. तर फुडल्या सुवातेर अंपायर स्वप्नील बाब शिरोडकर हांकां विनंती करतात आनी मातशें माचेर येवचें. कावन्सिलर म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिल तर हांव तांकां येवकार करता. तशेंच आतां वता आसतना फुडल्या सुवातेर अंपायर वामन बाब मयेकर. वामन मयेकर सर तुमकां विनंती करता तुमी मातशें माचेर येवचें. एक वन ऑफ द मोस्ट सिनियर मोस्ट आनी व्हेरी स्किलफूल अंपायर्स डिसिप्लीन सदां फॉलो करता. तशेंच फुडले सुवातेर हांव तारक बाब आरोलकर हांकां विनंती करता ही फुडलें दिवचें. राजेश बाब सिग्नापूरकर मातसो माचेर यो. आमचो आनी एक ऑफिशियल. तशेंच रुपेश गांवस मातशे बेगीन या ऑफिशियल्स. राजेश सिग्नापूरकर, रुपेश गांवस, सुशांत सालगांवकर मातशे माचेर ये आनी तुमचे यादस्तीक जी आसा ती मातशे स्विकारात. ते सगळे आसा तांकां विनंती करता मातशें माचे कडेन येवन रावचें. टोकन ऑफ लव सगळ्यां खातीर आसा. फुडले सुवातेर हांव नांव घेता. अंपायराचें हांव नांव घेतिल्लें आसा. सावंड सिस्टम मंथन शिरगांवकर मोंटी. सावंड मंथन मातसो माचेर यो. मोंटी वर्ल्ड फेमस डीजे. जबरदस्त डीजे म्हणटा सद्या टायम जाल्लो आसता तो डिसिप्लीन फॉलो करता. 10:30 जाली बंद म्हणटा तो. तारक बाब दिता. फुडले सुवातेर हांव सुदेश बाबाक विनंती करता. सुदेश बाबा तुवें फुडलें दिवचें. ट्रॉफी जी आमकां एक सुंदरशी ट्रॉफी निलेश चारी हाणें खूब मेहनत केल्ली हाजेर. निलेश चार्या खातीर जोरान ताळी जावनी. तर फकाणांनी कारण आर्टिस्ट कलाकार जावप आनी कलाकारांची कला दाखयल्ली आसा. कारण हांवें ओदोळूच सांगिल्लें की मशीन मेड ट्रॉफीज खूब आसता, हँडमेड कमी आसता. हो हँडमेड म्हाका दिसता हिरो निलेश बाब चारी. फुडल्या सुवातेर पीच क्युरेटर रुपेश मापारी. मागता रुपेश बाब मातसो माचेर यो पूण त्या सायडीच्यान यो. त्या सायडीच्यान एंट्री कर आनी असो देंव. तशेंच फुडल्या सुवातेर वता आसतना जाणें आमकां खूब मदत केली. ओदोळूच महेश सरान नांव घेतिल्ली अशी 2 नांवां नमित आनी रब्बा हांकांय बी आमी ह्या वेळार सन्मान करतले. नमित आनी रब्बा तुमी माचेर येवचे.
हांव मागता दाबोलकर बाबा तुम्ही हे टोकन ऑफ लव हे दिवची. नमित आणि रब्बा तर नमित आणि रब्बा खातीर जी यादस्तीक आसा तशें तांकां बारीकशें टोकन ऑफ लव. खूब काम केल्लें आसा, मेहनत केल्ली आसा दीस रात म्हयनोभर, त्या खातीर तांकां हें फावो जाता. तशेंच महेश सराक विनंती करता. महेश सर तुम्ही हें दिवचें. जोरान सपोर्ट आहा सारको. तर हांव I'll request now Aditya Chella to kindly do the honors for the next one. So आमकां तुमकां सांगिल्लें हांवें वदोळ की जसो हांगा पीच करतात तेन्ना खूबश्या फाटी उदकाची गरज आसता आनी जाणी आमकां मदत केल्ली आसा आनी प्रत्येक फाटी आतांच न्ही जाल्यार सेगीत 7 एडिशनाक मदत केल्ली आसा. ते प्लांट फॉर द प्लॅनेट हाजे ओनर अनूप जाणें प्रत्येक फाटी आमकां मदत केल्ली आसा. हांव विनंती करता मातशें प्लीज कम ऑन स्टेज एंड collect your honors from our guest. Plant for the planet. Yes, is there? Matso yo macher. Any representative asalyar? Azala mukar wata. I'll just move forward. Now I request the commentators who have helped. Jay Bosle, kindly come up on stage and collect your honors. Jay Bosle, Matso macher yo. I request Adit Chella to kindly do the honors here for the first one. I request Pandre sir to do the honors for the next one. To Ashok Naik sir, senior most commentator coming from Banda and always there in Goa. Ek senior most commentator, highly respected and a gentleman by his nature. Ashok sir. तशेंच मुखार वता आसतना हांव विनंती करता सिद्धेश श्रीपाद नायक हाका आनी श्याम कलंगुटकर म्हजो बरो इश्ट आनी एक बरो कॉमेंटेटर ह्या वाठारांतलो जो बरें काम करता आनी ताजो आवाज ज्या तरेन सद्या चल्ला बऱ्या रित्यान काम करता आनी बरी कॉमेंट्री आमकां पळोवपाक मेळटा श्यामा कडल्यान. सो परबी तुका श्याम. तर आमी बाकीच्यांची नांव घेतिल्ली जर ते कोण आसा ताणें माचेर येवचें. वदोळ खूब जाण चुकिल्ले आसा. तशेंच वॉयस ऑफ गोवा हरेश काकोडकर रिक्वेस्ट करता शंकर मयेकर यांच्या लागीं की तेंच्यांनी तांकां ही भेट दिवची. व्हडल्यान मातश्यो ताळयो जावनी. वॉयस ऑफ गोवा हरेश काकोडकर फॉर यू. तसोच म्हाका दिसता जेन्ना आमी CPL केल्लो दम्मान म्हाका फोन केल्लो आणि त्या खातीर ताका हे प्रायज फावो जाता. एक गेल्ली मॅच परत हाडली आणि त्या खातीर आज जैतिवंत जाल्ले आसा बार्देस. ताचे मुख्य कारण अमृत वेल्लेकर.
Now moving to the man of the match. Man of the match of the first semi-finals. And Siddesh Patnaik is going to present this. It goes to back once again Amrut Wellekar. Player of the match in the first semi-finals, Amrut Wellekar, with a brilliant all-round performance. Congratulations. Sadans Daketa. Aditya, I'll request you to kindly do the honors here. And it goes to Rajat Kudalkar. A fantastic and a top class player who knows when to charge and when to bog down, when to have a partnership. Is a very highly intellectual player. बेस्ट बॉलर बेस्ट बॅट्समॅन आणि SK जॉगिंगच्या मागीर पळोवया सेमी फायनलिस्ट प्रीतिका वॉरियर्स पेडणे हांचो कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जाल्यार मातसो माचेर येवचो आणि तुझे प्राइज स्वीकारचे महेश सर मातशें पळयात एक सुंदरशी ट्रॉफी आणि कॅश इनाम येस मोहित चोपडेकर इज गोइंग टू प्रेझेंट द सेमी फायनलिस्ट फॉर प्रीतिका वॉरियर्स So Desh Kinderkar is also going to join here. Pritika Warriors Pedne is going to get this prize. They lost by just 1 run. They just by just 1 run against the champions. Yes, next up, semi-finalists to Azoba Warriors Sattari. They were good up till one point of time, but then the storm came and they were actually demolished by the team from KPM, but they are a very, very good side. Azoba cricketers of Sattari. They were not, maybe the day was not there today, but certainly nothing away. So, Makta, Siddesh आणि दाबोलकर बाबा तुम्ही मातशे मुखार येवचे आणि सेमीफायनलिस्ट जी इनामां आसा ती हांगा सुपूर्द करची. आजोबा वॉरियर्स सत्तरी गोंय वाठारांतले सगळे जे आशिल्ले सगळे तालुकाचे सगळे खेळगडे हांगा पळोवपाक मेळ्ळे. तालुका लेवल टुर्नामेंटाक बरो खेळ आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. जावं ते सत्तरी, जावं ती बार्देस, जावं ती तिसवाडी, जावं ती पेडण्यां, जावं ती केप्यां, जावं ती सांग्यार, जावं ती सालसेट, सगळ्यांनी हांगा खेळ दाखयलो आणि लास्टाक बरे टिमी आसा ती जैतिवंत जाल्ली आसा. आता ह्या फुडल्या सुवातेर बेस्ट बॅटर ऑफ द टुर्नामेंट. येस, बेस्ट बॅटर महेश सर तुम्ही पळयात कोणा दिवपाक आसता बेस्ट बॅटर ऑफ द टुर्नामेंट. इट गोज टू टर्मिनेटर ऑफ शेल्डे आल्विन कार्वालो. Excellent batting performance, 50s, 40s. He has been magnificent and he missed in the finals. He missed in the final and the bus was missed by Arav 11 Cafe. He was so good. Hi, full prize request करता.
रातची एकटो सायकल घेवन वता कुडचड्यार बरें दिसता. दोग जाण वचपाक जाय न्ही रातचे. सोमेश दोडामणी बेस्ट बॉलर ऑफ SK जॉगिंग. Somu is the best bowler. He was the best bowler of Kurcherem Premier League organized by Lucky Boys as Floodlight, and once again why he is proving that he is one of the best in Goa. 11 wicket अख्ख्या टुर्नामेंटाक, and he was far way ahead of the rest. सो दोग जाणांनी आपल्या हात धरपाचो आणि सायकली पेडल मारपाचे आनी वचपाचें कुडचड्यार. तुमकां कोण गाडयेन व्हरपाना. Yes, congratulations. Two players here from Kurcherem, the same side. They play in Panchayat, that is the Sheldon Blasters, and both have got a cycle each. Now it's time for the SK Jogging Champ. Well, it was a lot of thinking to be done. Whom to be given this SK Jogging Champ? And SK Jogging Champ goes to, well, ओके. दोन्ही सायकल आणि ही सायकली भितर फरक आसा. मातशी स्पीड, ही स्पीडाच्या गियरां चड आसा आणि बरी सायकल आसा, मातशी हायली कॉस्टली आहा. ओके. येस, कोण ना बेगीन सांगा, जोरान सांगा, बेगीन जाऊ न्ही. हा कोण कितें रे, कितें इतले तज्ञ आसा मरे तुमी सगळे. बरें. SK Jogging Champ goes to अमृत वेल्लेकर. ठाकूर ताजे परफॉर्मन्स मोस्ट व्हॅल्युएबल प्लेयरा भितर इम्पॉर्टंट आशिल्लें. विनिंग मोमेंट, इम्पॅक्ट जो आशिल्लो अख्ख्या टुर्नामेंटाक तो अमृत वेल्लेकराचो चड आशिल्लो आनी त्या खातीर ताका हे SK Jogging Champ फावो जाता. खरोच एक बरो दर्जेदार बॅटर आणि एक व्हेरी इंटलेक्च्युअल अँड व्हेरी हाय क्लास फिल्डर अमृत वेल्लेकर. अमृत सायकल कितें करपाची? पार्सल लागी पडटा न्ही, ते हांगा लागी. हा आता गियरां खूब जाणांची पडिल्ली आहा. आता फुडल्या सुवातेर मेन प्रायजाक वचया, जे जावन आसा मेडल्स आसतली. प्लीज टेक अ नोट. तर कॅप्टन लास्ट येतलो आणि बाकीची सगळी टीम पयली येतली. लक्षांत दरात, कॅप्टन लास्ट येतलो. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे ऑर्गनायझिंग सायड, प्रत्येकाच्या हातान एक मेडल आमी दिवया. सगळे आमचे मानेस्त जे आसा तांच्या हातान एक मेडल सुपूर्द करया. RR11 KPM ही टिमीक विनंती करता, बेगीन येयात. कॅप्टन लास्ट येतलो. ओके. बाकीचे सगळे प्लेयर पयली येतले. बेगीन यात. वन बाय वन, प्लीज कम फास्ट. रुपेश, नवदीप, स्वप्नेश, चंद्रेश, अल्विन, वीरेश, सोमेश, विकी, Imran, Sanju, all the players kindly come up please. So captain, as a captain, Sanju is going to come last. So medals here for all the players of RR11 KPM. हांगाच राव, वसनागात. सगळे प्लेयर्स जे आसा ते मातशे हांगा बसपाक जाता. ऑल द प्लेयर्स हांगा माचयेचेर हांगा बसपाक जाता. झाले. येस. संजू मेडल घे आणि परत ट्रॉफी घेवपाक जाय तुवें, परत रिटर्न वचून. संजू कशें दिसता? संजू उलोवपाक जाय आशिल्लो. संजू मातशें दोन उतरां जावनी.
मागीर उलयता खंय. Congratulations to Arab 11 KPM for a fabulous run in this SK jogging tournament. वयर पळया बाबानो, वयर मातशें लक्ष दवरात. Yes, congratulations to Arab 11 KPM for being crowned the runners of SK Jogging Cricketers Tournament. Magnificent run, and they have been very good in this entire competition. So here it is, the trophy and the cash prize goes to them, and now it's time for the champions. All the players kindly come up on stage, please. बार्देसकार आवाज जाऊ दे मरे. होम ग्राउंडार तुम्ही जिंकले, आवाज नसाता कस जातले. आवाज जावपाक जाय. See victory signal. Yes, Abir Baba champions. V for victory. Yes, you are the champions. Please give a last big round of applause to the champions of SK Jogging Cricket.
आनी सगळे जितले जाण ओनरशीप घेता टिमीचे तांकां सगळ्यांक टाळजांनी आज ताका हांसो दिसता. म्हाका दिसता ही जी स्मायल आसा ती खूब कितें सांगून वता. मनान कितें चलता तें हांव विचार करपाक शकता. आनी फायनली तुका मोठी ट्रॉफी तुज्या घरा कडेन आयली. तुजी 2 उतरां जावं नी. थँक्यू व्हेरी मच. आमचे हे बार्देस हे लोक सगळे भुरगे आनी सगळे हे गेम पळोवपाक गेले म्हणून मेन हांव बोडगेश्वराक थँक्यू म्हणटा की 7 वर्सांनी हांव हो टुर्नामेंट जिखलोलो SK जॉगिंगाचो. आनी म्हाका इतलें फील जाला की बोडगेश्वरानूच म्हाका ही सेमीज काडून दिली. आनी थँक्यू व्हेरी मच आमच्या बार्देशाच्या लोकांक म्हणटा हांव थँक्यू व्हेरी मच. उतरां परस दोळे खूब कितें सांगून गेले कळ्ळें तुका. आनी हेच जें मन आसा तें मोठें मन, हेच मोठें मन जें आसा आतां तें खूब कितें सांगून वता. आनी परबी तुका ताणें कितें सांगलें 7 वर्सां जालीं SK जॉगिंग टुर्नामेंट आपल्या हातान येवना. ताणें कितें म्हणलें SK जॉगिंग टुर्नामेंट कारण इतले वर्सां तो घालता आनी फायनली 7व्या वर्साक ताका तातूंत यश आयिल्लें आसा. म्हळ्यार 6 वर्सां खंय तरी मेळनाशिल्लें पूण आज सोडूना, जिद्द सोडूना आनी आज तें फावो जालें. SK जॉगिंग टुर्नामेंटा बद्दल तूं कितें म्हणपाक सोदता? कित्याक इतलो व्हडलो? ना तेंचे SK जॉगिंगाचे महेश कोरगांवकर ह्यो खूब एफर्ट घालता. राखू हे तेंची टीम SK जॉगिंग. SK जॉगिंग ही टीम इतली वर्सां आतां फ्लड लायट, हेवी बॉल, DMC ग्रावंडार हो क्रिकेट हांव सुद्दां खेळलो आहा क्रिकेट. हांवें सुद्दां क्रिकेट हे पळयला पण तेंच्यांनी आयज पासून तो स्टॅन दवरला क्रिकेटीचो. आनी आयज हे बार्देस लोकांक बार्देस आमची ही आयज कितें तरी तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की हेच्याय फुडें तेंच्यांनी बरें कितें करचें. आनी हेतून हांव थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं आनी असोच मोग क्रिकेटीचेर दवर, अशेंच प्लेयराचेर मोग दवर आनी अशेंच तुका यश दिवं अशें हांव देव बोडगेश्वरा कडेन विनंती करतां. तर दे आर द चॅम्पियन्स अँड कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू देम. आतां हांव फुडल्या सुवातेर ऑर्गनायझींग टीम आसा ताणें माचयेर येवचें. यस वन मोर. यस ओके. घालेना आनी ते ऑर्गनायझींग आसा ताणें बी येवचें. आनी हांव म्हज्या सायडीच्यान मायक आतां दवरता. देव बरें करूं म्हणटात महेश सराक, देव बरें करूं शैलेश, राखू आनी अख्खे टीम जाणें म्हाका परत एकदां ऑपॉर्च्युनिटी दिली ह्या SK जॉगिंग टुर्नामेंटाक म्हजो आवाज दिवपाक आनी हें प्रेजेंटेशन करपाक. आय से थँक्यू फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट. देव बरें करूं सगळ्यांक. गुड नायट, शुभरात्री, शब्बा खैर. देव सगळ्यांक बरी रात दिवं फ्रॉम हरेश.